पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा आपकी बार 400 तुम्ही दशाल सर तुम्ही दशाल सकट ते सांगूंक सोदता कॉन्ट्ररी यू आर सेइंग 80% वोटींग आपूण घेता ताजेर कितें आहा तुमचें? आयज तुमकां आतांच आमच्या प्रदेश अध्यक्षान सांगलेलें आसा की एका इंटरव्यून कॅप्टन विराटून अशें म्हटलें म्हणून म्हाका खंय तरी दिसता की एक कहावत आसा मुंगेरे लाल की हसीन सपने म्हणटा पळय तशें जाल्लेलें आसा तेंचें. आयज हांव तुका अक्षरशः सांगता तुका मुरगांवा आख्ख्या मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सी मुरगांव तालुक्यांत आयज काँग्रेसीचे म्हणटा ते बूथ लेवल चडून जावन तेंचे मंडळ सुद्दां म्हणजे ते ब्लॉक म्हणटा तेंचे ब्लॉक सुद्दां तेंचे जाग्याचेर ना. आयज मुरगांवान जर अशी तेंची परिस्थिती आसा म्हणजे तांकां आयज मिटींग सुद्दां घेवपाक तांकां आयज वास्को वयचें पडटा. मुरगांवान तुमी पयलें आसतलें अजून पर्यंत एक मिटींग ना ती काल सो मिटींग आसली ती टुरिस्टान घेतली तेंच्यांनी म्हळ्यार मुरगांवचो घेवपाक तेंचे ना. आयज मुरगांवचे ऑफीस डे इनॉग्रेशन म्हणून केलां तें सुद्दां तेंच्यांनी वास्को भागांत केलेलें आसा. आयज वास्कोन मुरगांवान म्हणून तेंचें अस्तित्व काबार जाल्लें आसा आनी ते फक्त स्वप्नां पळयता. हांव तांकां चॅलेंज करता कितें जे तो म्हणटा पळय ते फक्त ताणें प्रूफ करून दाखोवचें तें लिस्ट ताणें पब्लीक करचें म्हणून तितलें हांव ताका चॅलेंज करता. आनी म्हाका खबर आसा की आयज जितले हांगा आमचे सगळे वावर करता ते सगळे भारतीय जनता पार्टीक लागून वावर करता. आयज बूथ कमिटी जाली, आमचे मंडळ जाले, आमचे महिला मोर्चा जालो, युवा मोर्चा जाले, आमची 50 प्रमुख हे आख्खे आमचे मुरगांवचे लोक सगळे भारतीय जनता बरोबर आसा. आनी म्हाका तर दिसता की हांगा जो काँग्रेसीचें अस्तित्व म्हणटा तें काबार जाल्लेलें आसा आनी जशें सदांच हांव क्लेम करीत येयलोलो आसा पयलींसून कित्याक हे इलेक्शन जाल्या उपरांत हे लोकसभा इलेक्शन जाल्या उपरांत खंय तरी काँग्रेस पार्टी रिजनल पार्टी जावन पडटली म्हणून हांव सदांच म्हणीत येयलोलो आसा. आनी जे आमच्या मुरगांवच्या लोकांनी जे टार्गेट दवरलेले आसा ते ह्या फावटी भारतीय जनता पार्टीक आमी 80% वोटींग काडटले हे लक्ष्य खंय तरी रियलिटीन जावपाचे प्रयत्न करपा लागून आमचे सगळे मुरगांवचे कार्यकर्ते वावर करपाक लागलेले आसा. सरकारना प्रमुखाची मिटींग आसा आनी सगळो माहोल सद्या काँग्रेसाचे कॅम्पेनींग चालू जाल्लें. सद्याक तुमचें कितें सांगपाचें आसा रे इलेक्शनाचेर? आज आमी मुरगांव मतदारसंघातले आमचे आमदार संगलबाब आमोणकर हांगा आसा, शर्मद राजपिकाल मंडळाचे अध्यक्ष आनी आमचे जयंत जाधव आनी बाकीचे सगळे प्रमुख. आज मुरगांव मतदारसंघाचे 50 प्रमुखाचे शेवटचें संमेलन आज 10 बुधांचें. ह्या मतदारसंघा भितर बाकीची 3 संमेलनां जालीं पळय 3 आनी त्यामुळे आमी जो कॉन्सेप्ट दवरला की प्रत्येक पानाचेर एक मनशाक जबाबदारी तेचें आतां संमेलन आसा. हाच्या पयलीं आतां वास्को 2 संमेलनां जालीं, एक जाग्याचेर 16 बूथ आनी दुसरे 10 बुथांचे. आनी आज हे शेवटचे हांगा आमची उमेदवार पल्लवी श्रीनिवास डेंपो ही हांगा एक प्रवास तिचो जालो. सेकंड प्रवासाक लागून ती पूर्ण दिसाच्या आमदार आतां जे सांगतालो त्या प्रमाणे 21 तारीख ती हांगा येवपाची आसा आनी त्यामुळे तिचोय प्रवास जालो. आनी त्या नंतर आमचे सगळे कार्यकर्ते ह्या मतदारसंघा भितर आपापल्या बुथाची जबाबदारी आपापल्या बेगीची जबाबदारी घेतली आसा. प्रत्येकाच्या हातान एक पान दिल्लें आसा आनी त्या पानाची तेंची जबाबदारी आसा. आनी आमदार फाल्यां हें जाल्या नंतर आमदारांचो वेगळो बारीक मिटींग करपाचो प्रवास सगळे कार्यकर्ते बुथार भोंवपाक करून तांकां मॅनिफेस्टोची कॉपी आसत, गेल्या 10 वर्सांचें काम जे सरकारान केलें तेची कॉपी आसा ती घेवन आमचे कार्यकर्ते घराघरान फिरतले आनी बाकीचे आमदार बाकीचे मंडळ हे सगळे बारीक मिटींग्स अशें करतले. आनी आमी मॅक्झिमम मतदान जें आसा हें मुरगांव तालुक्यांतल्यान आमकां अपेक्षीत आसा आनी त्या दृश्टीन ज्या तरेन हांव माहोल पळयता म्हाका दिसता गेल्या 2 म्हयन्या भितर म्हाका दिसता मुरगांवान कमीच तो वेगवेगळ्या कार्यक्रमांच्या माध्यमांतल्यान 10 वेळा तरी आयला आसतलो विविध कार्यक्रम आनी त्यामुळे तांचो पूर्ण प्रयत्न आसा. पयर हांव हांगल्लो जो कॅन्डिडेट आसा दक्षिण गोंयचो विर्यातो कॅप्टन विर्यातो
त्याने एक मुलाखत प्रेझेंटर दिली आणि हांव ती पळयतकच त्याने सांगितलें की आपले सगळे पॅक आसा म्हणून आणि आपले सगळे बूथ वगैरे सगळे कंप्लीट आसात म्हणून आनी मुरगांव अंबालो सगळे 100% बुथार कमिट्यो केल्या म्हणून हांवें समजलो की हे कशें काय बघा हांव हांगा जर येता जाल्यार प्रत्येक वेळाचेर सगळ्या भागा भितर सगळे लोक हांव पळयता. आतां कोण स्पॅर उरल्या म्हणून हांवें संकल्पाक फोन केलो संकल्प अशें कितें आसा काय म्हणून संकल्पान सांगलें भाई ताका सांग म्हणलो निदान एक मनशाचें नांव तरी सांग म्हणून ही परिस्थिती तेंची आसा कारण हे दीस रात काम करतात जशे आपल्या निवडणुकेक वावुरतात तशा पद्दतीन आमचे सगळे म्हणजे बुथा वयले कार्यकर्ते पासून सगळ्यांक जण वावुरतात आनी म्हाका दिसता की 7 मे पर्यंत उत्तरेक रमाकांत कलव आनी दक्षिणेक विर्यातो कॅप्टन विर्यातो हे दोगूय जाण आपल्या पूर्ण मतदारसंघाचो दौरोय करपाक पावचे ना कारण तांकां मतदारसंघांत मदीं सोदचें पडटलें गोंयांत. हांव काल सावर्डे आशिल्लो पयर हांव सांगेरूय गेलो आनी गोंयच्या 20 मतदारसंघा भितर हांवें प्रवास केलो आनी त्यामुळे म्हाका पूर्ण विश्वास आसा त्या विश्वासान आमी सांगतात की भारतीय जनता पार्टीचे दोनूय उमेदवार मोठ्या मताधिक्यान जिखतले. उत्तरेक श्रीपाद भाऊ नायक आमी 1,00,000+ आनी दक्षिणे भितर कार्यकर्त्यांच्या कश्टाचेर लोकांच्या आशिर्वादाचेर आमदार मंत्री आमचे सगळे बुथाचे कार्यकर्ते हांच्या आदाराचेर आमी दक्षिण गोंया भितर 60,000+ जे मुख्यमंत्री म्हणटा ते टार्गेट आमी अचीव करचे पूर्ण विश्वास म्हाका आसा. आमच्या दोनूय उमेदवाराचें नॉमिनेशन आमी मंगळार दीस 16 तारखेर दक्षिण गोंयची उमेदवार पल्लवी श्रीनिवास धेप्पो हांची उमेदवारी अर्ज मडगांव कलेक्टर ऑफिसान 11 भरपाचे आसात. आमचे सगळे कार्यकर्ते कार्यालया कडेन जमा जातले त्या आमचे कदंबा स्टँडा समोर आमच्या दक्षिण गोंयच्या कार्यालयाकडे आनी थंयच्यान मागीर चलून आमी थंय वचून नॉमिनेशन फायल करपाचें आसा. उत्तरेचें नॉमिनेशन आमी मंगळार दीस दनपारां 12 वरांचेर करपाचें आसा. पणजी आमचे प्रदेश कार्यालय जें आसा थंय सगळे कार्यकर्ते एकत्र जातले आनी थंयच्यान चलून मागीर आमी कलेक्टर ऑफिसा कडेन वयतले आनी उत्तर गोंयचें नॉमिनेशन श्रीपाद भाऊ नायक हांचें आमी नॉमिनेशन फायल करपाचें आसा. आनी त्यामुळे आमचे असंख्य कार्यकर्ते थंय येतले आनी संपूर्ण म्हणजे हांव आज वास्को मुरगांव तालुक्या भितर हांवें आज 3 सभा वेगवेगळे 50 प्रमुख सभानी कार्यकर्त्यांक संमेलन मार्गदर्शन कशें काय करप आनी त्यामुळे दिसाक आमी अशे 15-16 अशी संमेलनां करतात. संकल्पाक हांगा आसा नाजाल्यार ते एखाद्या वेगवेगळ्या मतदारसंघा भितर वतात आनी त्या लागून आमी सगळेच जाण हांगा वयशिल्ले प्रत्येक जाण आपआपल्याक जें दिल्लें काम आसा तें काम प्रत्येकान प्रमाणीकपणान करता आनी त्या विश्वासाच्या आदाराचेर म्हणजे हांगा बशिल्ले जर तुमी कोणाक जर विचारलें की तुजो पान नंबर कितलो आनी बूथ नंबर हांगा बशिल्ले प्रत्येक जाण सांगतले आनी त्यामुळे आमी अशें न्ही वयल्या वयर न्ही आमचे सकयल मायक्रो मॅनेजमेंट लेवलचेर आमी काम करतात कश्ट काडटात आनी त्या कश्टाक लागून आमकां यश मेळटा. आज आमचे देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी भारतीय जनता पार्टीचे आमचे मॅनिफेस्टो जो आसा जाका आमी संकल्प पत्र म्हणटात तेचें आज विमोचन केल्लें आसा. आज तो ओपन केल्लो आसा. आज सकाळी नॅशनल आमच्या सेंट्रल ऑफिसान पणजी हांगासर दिल्ली हांगासर त्या कार्यालयान आमचे पार्टीचे अध्यक्ष JP नड्डाजी प्रधानमंत्री मोदीजी होम मिनिस्टर अमित भाई शाहजी आनी डिफेन्स मिनिस्टर राजनाथ सिंगजी आनी पार्टीचे महामंत्री आनी पार्टीचे वरिश्ठ सगळे नेता ते उपस्थित आशिल्ले आनी विकसीत भारताची संकल्पना 2024 नंतर भारताक आमी खंयच्या डायरेक्शन व्हरपाक सोदता हाचे थंय सगळें त्या खातीर मॅक्झिमम ज्यो हे आसात त्या संकल्प पत्रान आनी संकल्प म्हणटा आसतना इट इज अ गॅरंटी मोदी की गॅरंटी त्या गॅरंटीन आमी कितें करपाक सोदता हे विजन डॉक्युमेंट आमी हें दवरिल्लो आसा संकल्प पत्र आज ओपन हें केल्लें आसा रिलीज केल्लें आसा आनी आमी लोकां समोर 2014 ते आतां पासून कितें केल्लें आसा आनी येणाऱ्या दिसांनी कितें करता भारत विकसीत राष्ट्र आमी म्हणटात आनी त्यामुळे तेची योजना कशी आसतली हें करपाक लागून लोकां कडेन आमी जी सजेशनां घेतिल्लीं आसा आमी अशें ना आमी बसून केलें अशें न्ही पिपल्स पार्टिसिपेशन केल्लें आसा सबंद देशभर म्हणजे गोंयच्यानूय आमच्यो कांय हे ज्यो आसा लोकांच्यो सजेशनां जी धाडिल्लीं आसा स्टेक होल्डरांची आनी त्या माध्यमांतल्यान बरें अशें पत्र हें जें आसा तें संकल्प पत्र मॅनिफेस्टो तो आज रिलीज जाल्लो आसा आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा एक वाटेनच्यान नरेंद्र मोदीचें सारकें नेतृत्व आनी दुसऱ्या वाटेनच्यान इंडिया अलायन्साचें दिशाहीन नेतृत्व जेंची दिशा आनी दशाय ना अशा पद्दतीचें विजन ना विजन एकच
जे आम्ही म्हणतात आमचे कार्यकर्ते म्हणतात अबकी बार 400 पार. तो म्हणटा की अबकी बार यांचे 400 पारांतले 2 कमी जातले, 5 कमी जातले, 15 कमी जातले. तेचे कडेन एजंडाय ना आनी ताका डायरेक्शनूय ना. समज वीथ डायरेक्शन ना. आनी म्हणून आज आमी ह्या हांगा मुद्दम आज आमचो शेवटचो हे आपले संमेलन आसा. ह्या संमेलनाक लागून